અદ્વૈતસો તીસરો આયતર જરાલ પ્રસ્તાવન આજ પવિત્ર સભા અદ્વૈતચા તીસરે આયતરાચી દેવસ્તુતિ સંભ્રમતા અને સંતોષભરી જાવુંક ઉલો દિતા નતલા ફેસ્ત લાગી પાવતસ્તના પવિત્ર સભા આમકા કુશાલભરી જાવુંક આપોણે દિતા પ્રવાદી માત્ર સ્વામી યેતા મળે સાંગના બગર जुआवचें उगडापण ह्या विशयांत स्वस्थ करता आनी ए सोमिया जेजू ए म्हणलो उद्गार गायता. ह्या पासूत आयसो आयतार गावदा ते म्हळ्यार संतोश पावचो आयतार म्हूण आपयतात. जेजू चारित्रीक रितीन संवसारांत आयला, पूण ह्या तिसऱ्या आनी मुखल्या आयतारा जेजूच्या पयल्या येण्या विशयांत आमी नियाळटा आनी जेजूचें चारित्रीक घडीत नियाळून ताच्या महिमेवंत येण्याक राखून रावता. तर आमी सगळ्या पवित्र सभे संगी संतोष भरी जाऊया आनी आमकांच जेजूचे येण्याक नितळ काळसन आनी निर्मळ मनान तयार करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत विशेष रितीन कृपा मागया. पयले वाचपाक प्रस्तावन प्रवादी देवाचो सोडवणेचो संदेश लोकांक परगटता. हांगासर इस्रायल समुदायाक देवाची हकल जावन तुलन केला आनी संतोश भरीत काळजान एका हुकलेन गांवचें गीत हांव सोमया थंय संतोशता म्हळ्ळें हांगासर गायलां. तर आतां आमी तें चिंतून आयकुया. दुसरें वाचपाक प्रस्तावन ह्या वाचपान सां पावल आमी क्रिस्तांव जिवीत कशें बांदून हाडीत म्हळ्ळ्या विशयांत थोड्यो सलाह थेसलोनिकाच्या लोकां मुखार तो दवरता. तांणी बरें आदारूंक आनी वायट सांडूंक आनी सोमयाच्या येण्याक तयार रावूंक तो उलो दिता. तर हें उतर आतां आमी चिंतून आयकुया. सुवार्थेक प्रस्तावन आयच्या सुवार्थेंत सां जुवांव स्नान दातार जुवांक देवान कित्याक संवसारांत पाठयलो आनी ताचें मिसांव कितें जावन आसलें म्हणलें आमकां स्वस्थ करता. जेजूचें येणें आमी समजूंक आनी ताच्या जल्मा परबेक राखून रावूंक आनी संतोश भरीत जावंक ही सुवार्थ आमकां उलो दिता. तर ती आतां आमी भक्तीन आयकुया. भावार्थ्यांची प्रार्थना. पयलें पवित्र सभे पासून सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी आद्वेंताच्या तिसऱ्या आयतारांत भितर सरतना जेजूचें चारित्रीक जल्मा घडीत नियाळून ताच्या दुसऱ्या येण्याक फावो ती काळजमानाची तयारी करूंक हर एक भावार्थ्यांक प्रेरीत करीशें तांकां तुज्या ससायेन भर म्हूण मागता. दुसरें देशा पासून मोगाळा बापा, आमच्या देशांत आनी राज्यांत शांती समाधान स्थापन कर. जात मत धर्म आनी राजकीय पार्थ म्हळ्यार व्यत्यास कन अमायीक लोकांक कश्टांत घालिनासतना संविधानाचें शिकोवण पाळून लोकांची मोगान सेवा करूंक राजकीय फुडाऱ्यांक तुज्या ससायेन भर म्हूण मागता. तिसरें पिडेस्तां पासून दयाळा बापा, आमच्या भोंवतणी आशा पिडेस्त आनी विविध कश्टांक वळख जाल्ल्या आमच्या भाव भयणींची दया कर. तांच्या कश्ट अडचणीन तुजो सांगात लाभय अशें तांणी सदां तुजेर बर वचून जिवंक तांकां तुज्या बरवशान भर म्हूण मागता. चवथें काजारी जोड्यां पासून विस्वासी बापा, काजारी जोड्यांक तांच्या बेसांत तिरासण लाभय. भुरग्यांचे देणें फावो जावंक नातल्यांक भुरग्यांचे देणें फावो करून तांचें जिवीत फळां भरीत कर म्हूण मागता. पांचवें फिरगज कुटुंबा पासून काकुळदारा बापा, ह्या वेदी भोंवती जमल्या आमा सर्वांनी जेजूच्या येण्याक फावो ती तयारी करूंक तशेंच फिरगस कुटुंबां माया मोगान शांती समाधानान जियोंक सदांच संतोश बरी जावन आसूंक आमकां तुज्या कुरपेन भर म्हूण मागता.